ओके. ताणा फाटल्या दिसांनी ज्यो घडामोडी चल्ल्या स्पेशली तुमच्या पार्टीचे कार्यकर्ता जे गोवा फॉर्डान जॉईन जाले लायक दीपक कलांगूटकर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? आमचें म्हणणें कशें आहा, ही डेमोक्रेसी आसा, प्रत्येकाक खंय वचपाचो अधिकार आसता. तरी पण दीपक कळंगूटकर हो आमचो कार्यकर्तो, तो म्हजे कडेन आयिल्लो तेन्ना हांवें ताका सांगलें मातशी तूं घाई करता, पण तेणें ऑलरेडी ठरयिल्लेंच वचपाचें. ताका काय आमी कोण आडोवपाक शकना, सांगपाक जाय तें सगळें वेवस्थीत सांगिल्लें आसा. एखाद्यान जर ठरयलें की आपल्याक निवडणूक लडोवपाक जाय जाल्यार मागीर तूं कोणाक आडोवपाक शकना. आनी तातूंत व्हडलें अशें म्हाका कितें नवीन कितें घडलें अशें काय इट इज केन्ना तरी जावपाचें आसलें, तें बेगीन जालें. पण एके सायडीच्यान दीपक दुसरे सायडीच्यान किरणूय माजी आमदार. किरण कशें आसा, किरण कांदोळकर हे तशें आमचे कडेन 2012 सालान आयिल्ले. कारण ज्या वेळाचेर 2012 तांकां आमी भारतीय जनता पार्टीची तिकेट दिल्ली त्या वेळार ते आमच्या हातून आयिल्ले. 2012 ते निवडून आयले, 2017 ते निवडणूक हारले. ज्या वेळार हारल्या नंतर आमी जाणात की केन्ना तरी, कारण कशें आसा की मागीर हांगा नवीन ज्या वेळाचेर काँग्रेसचे 10 आमदार आमी पार्टी भितर जॉयन जाले आमच्या, अशा वेळाचेर आमकां तेन्ना कळ्ळें की कारण कशें आसा, ते तशें सुरवाती पासून बीजेपीचे कार्यकर्ते नात न्ही, ते केवळ निवडणूक लडोवपाच्या हाका लागून तांकां तिकेट मेळिल्ली म्हणून ते बीजेपीन आयिल्ले, 2012 आयिल्ले. आनी त्या ज्या वेळार तांकां दिसलें की आतां जर हांगा रावलो जाल्यार हांगा कांय स्कोप ना, कारण हांगा नवीन आमदार जाका घेतला भितर त्यामुळे ताका तिकेट मेळूं शकतली, आपल्याक मेळचें ना हें तांकां दिसलें. आनी त्या वेळार तेंच्यांनी ठरयलें की वचप, कारण ते तशें रावपाक येवन नासले न्ही. काय कशें आसा की दीपक कळंगूटकर वेगळी गोश्ट आसा, किरण कांदोळकराची वेगळी गोश्ट आसा. किरण कांदोळकर हे स्वताहून पयलीं अपक्ष रावले, मागीर ते आमदार जाले, त्यामुळे ते तशें पार्टीचो तशें अटॅचमेंट तांकां आसचेंच ना न्ही. इट वॉज एक्सपेक्टेड, तेंचे कडच्यान तशें तुवें अपेक्षा धरप ना. त्यामुळे आमकांय खबर आसलें ह्या वेळार तांकां व्हडलें पोजिशनूय काय एक्झिक्युटीव मेंबर आसले ते, पण एखादें बाकीचें पोजिशन अशें कांय नासलें पार्टीन. आमकांय खबर आसली न्ही केन्ना तरी हे जे आसा थोडे कशे आसतात ते येतात, ते केन्ना तरी दुसऱ्या पार्टीक चान्स मेळून ते जाले. ते आमकां तशें व्हडलें कांय दिसूना भितरलें. कारण ही राष्ट्रीय पार्टी, भारतीय जनता पार्टी ही जगातली सगळ्यात व्हडली पार्टी, ह्या देशातली सगळ्यात व्हडली पार्टी, जी पार्टी आज केंद्राक राज्य करता. 2014 निवडून येतकच ज्या तरेन काम केलें केंद्राक, 2019 303+ ही इतले खासदार निवडून येवन ह्या देशाचें राज्य नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर करता. आनी गोंया भितर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ह्या आमच्या राज्याचें नेतृत्व करतात. आनी ताका लागून ह्या पार्टी भितर अशें कितले तरी येतले आनी वयतले, तातूंत कांय व्हडलें म्हाका दिसना व्हडलेंशें. दीपकान एक स्टेटमेंट केला की ही पार्टी आतां जे लेट CM मनोहर पर्रीकर आशिल्ली पळय तेन्ना आशिल्ली तशी ना म्हणून, निश्ठावण कार्यकर्त्यांची दखल जायना म्हणून. हे पळय कशें आसा की जेन्ना एखादो केन्ना सोडून वचप अशें ठरयता तेन्ना ताका कितें तरी रिजन करूं जाय आनी सोडून वचचें वयता. त्यामुळे प्रत्येक जाणांक कशें आसता की आपल्या मना सारकें जालें जाल्यार पार्टी बरी, आपल्या मना सारकें जावना जाल्यार पार्टी वाड अशें आसना. 2012 म्हजे कडेन हांव 2007 ह्या निवडणुकी भितर 160 320 मतांनी हांव निवडणूक हारलोलो. भारतीय जनता पार्टी थिवी मतदारसंघात शुन्यांच्यान म्हाका याद जाता की सुरवाती पासून हांव 91 सरपंच जाल्लो पळय तेन्ना पयलीं हांव मायनर म्हणून डिस्क्वॉलिफाय जाल्लो. त्या वेळार काँग्रेस हांगा सत्ता करताली, व्हडले व्हडले लिडर काँग्रेस आसले. भारतीय जनता पार्टी खंयच आमदार नासलो, 94 आमदार जाले आमचे. 91 जेन्ना म्हजेर डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन आयलें, कारण कित्याक सांग तर हांव मायनर, म्हाका 25 वर्सां जावनाशिल्लीं. अशा वेळाचेर काँग्रेसचे लिडर म्हाका अप्रोच जाल्ले, तांच्यांनी सांगिल्लें म्हाका की तुका आमी सरपंच पद दवरता, डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन घालना, पण तुका जो हाचो थिवी मतदारसंघाचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष. हांवें रिफ्यूज केलें. हांवें म्हणलें हांव तें करपाक ना, कारण आमी बेजिकली RSSच्यानूच आमी ABVP सगळें करत करत ह्या हातून थंय पावल्ले. आनी तेन्ना कोणाक खबर आसली की केन्ना ही पार्टी सत्तेर येतली म्हणून नासली, पण एक ध्येय घेवन आमी काम करताले पार्टीचें. त्या वेळार तें केलें म्हणून हांव नंतर आमदारूय जावपाक पावलो आनी आज प्रदेशाचो अध्यक्ष आसा. ताका लागून ते पार्टीच्या गोश्टी मतदारसंघातल्या संदर्भांतल्यो कोणी म्हाका शिकोवपाची गरज ना. हांवें ती सुरवाती पासून उबो केला पार्टी, आनी कोणें अशें सांगपाचें गरज ना म्हाका मत मारलें. हांवें कोणाक इंडिव्हिज्युअल मत मारूं शकना. हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. म्हजे सारके असंख्य जे लोक आसतात पळय ते पक्ष म्हणून मतदान करतात, मनीस करनात. आमकां मनशाक आमी किंमतूच दिनात. कोण मनीस आमकां मनीस व्हडलो न्ही, आमकां आमचो पार्टी व्हडली. आनी आमकां जर आमी तशें करपाक पावले. 2012 म्हज्या जाग्यार दुसरो म्हजेर खरो अन्याय. 2012 ह्या भारतीय जनता पार्टीचें काम करता आसतना कितलीं आंदोलनां आनी कितल्यो केसी म्हाका दिसता म्हज्या नांवाचेर जवळ जवळ
5 ते 6 केसी असल्यो असो एकूय दीस नासतलो की हांव कोर्टान ह्या कोर्टान त्या कोर्टान सगळे पॉलिटिकल केसी पर्सनल लायफान केस ना म्हजे राजकीय हातूंतल्यान म्हजेर केसी असल्यो पूण अशा वेळार सुद्दां पार्टी बोर्डान ठामपणे उबो रावलो केन्ना डगमगूंक ना कारण तिकेट देखून मेळना आसतना. तिकेट सुद्दां 2012 रिफ्यूज केली हांवें काय करून म्हाका आयटमूच काडले आनी म्हाका पेडण्या वचून काम करपाक सांगलें हांव पेडण्या गेलो वायट गेले 2 दीस कारण त्या सगळ्या हातून हांव फिरतालो हांव कारण आमी उबें केल्लें काम काय खूब कमी लोक त्या वेळाचेर सुरवातीक म्हाका याद जाता तातूंत आमचो विठ्ठल चोडणकर आसतलो लक्ष्मण हरणकर सगूण नागडे आमचो योगानंद गांवस आमी हे कमी सुरवातीक आनी आयज जे कोण म्हणटात पळय भारतीय जनता पार्टीचे एक बरी गोश्ट आसा की बीजेपीचे ऑरिजिनल लोक जे आसा पळय ते अजुनूय पार्टी बरोबरच आसात खंयच वचूना सगळे पार्टी बरोबर आसा कांय मोजके थोडे जाण हांगा थंय गेले आसतले वाय किरण इज क्रिटिसायझिंग अगेन मत मारला काय विचार हे पण ते आणि पळय, इलेक्शन म्हाका- जायना आसतना कमिटी ब्लॉक कमिटी ना म्हाकाय पळय म्हणजे हांव तेजेर कांय उलोवपाकूच शकना कारण हांव प्रदेश अध्यक्ष कोणें मत मारलें आनी कोणें म्हाका सर्टिफिकेट दिवपाची म्हाका गरज ना म्हज्या मना पसून जें कितें आसा पळय तें म्हणून हांव हांगा पावलो न्ही हे येतले पार्टीन आनी हे वयतले हांकां कांय हें नासता भारतीय जनता पार्टी जेन्ना सुरवातीक केन्ना चिंतूकूय नासली की जी सत्तेर येतली अशा पसून जे काम करपी कार्यकर्ते आसा पळय तांकां आतां येणाऱ्यांनी अशा गोश्टी कोणें सांगपाची कांय गरज ना पूर्णपणे आमकां खबर आसा आनी जे लोक हांव तुका ठामपणे सांगता 3 मतदारसंघातले ऑरिजिनल जेंच्यांनी सुरवात पार्टी केली ते अजुनूय पार्टी बरोबरच आसात कोण वचूना आयज मिनिस्टर मायकल लोबोन एक स्टेटमेंट केला की जयेश अजुनूय सीएम प्रवेश करपाक बीजेपीन सत्ताबा म्हणून पूण ताका जागो तेजेर ना हांव काय कळना तूं म्हज्यार कितें तें पळय हांव म्हज्या आमदार म्हज्या मंत्र्यांचेर हांव कमेंट करचो ना त्यात मागीर म्हजे आमदार म्हजे मंत्री जे आसा मायकल म्हज्या पार्टीचो आमदार आसा मंत्री आसा रिसंटली गोवा फॉर्डान म्हणलें दीस वूड बी अ सेकंड रेव्होल्युशन टू हे पळय, डिफीट revolution- बीजेपी हे पळय पार्टीक डिफीट कर म्हणपाक सांगपाक सामकें इजी आसा तेची लोकल पार्टी ताका ध्येय धोरणां कांय आसना भारतीय जनता पार्टी ही आमची जनसंघा पासून जे ध्येय धोरणां आसा पळय त्या हातूंतल्यान फुडें वचत आसा ह्या पार्टी भितर खूब लोक येतले वयतले पूण पार्टीची ध्येय धोरणां जी आसा पळय ती तशी हालना त्यामुळे कोणी चिंता करपाची गरज ना ह्या पार्टीच्या संदर्भात आनी कोणें आपल्याचेर अन्याय जाला अशें म्हणपाची कांय गरज ना पार्टीची ध्येय धोरणाच्या आदाराचेर आमी पार्टी फुडें चलता आनी त्या लागून आमी सदरीत आमी व्हडले म्हणना भारतीय जनता पार्टी जर म्हज्या जिवनांत जर साठी केलेलो म्हजो किंमत शुन्य म्हजी पार्टी म्हणून म्हाका किंमत आसता आमी तशें उरता आनी आमी व्हडले न्ही आमची पार्टी पक्ष व्हडलो राष्ट्र पयलीं मागीर आमी म्हणटा आमची पार्टी ताका लागून पार्टीक कोणाची पार्टी सोंपतली आनी कितें सोंपतली पळय येणाऱ्या दिसांनी जे उलयतात पळय तांकांच कळटलें भारतीय जनता पार्टी ही कालची पार्टी न्ही हिका भरपूर इतिहास आसा आनी तिका एक वेगळें ध्येय धोरणां आसा त्या आदाराचेर ती चलता आयज काल एनसीपीचो लिडर गोंयांत येयलो एका टायमार काँग्रेस म्हणटाले बीजेपीक सायडीक धरया काल एनसीपीनूच म्हटलें की बीजेपी तशेंच काँग्रेसाकूय सायडीक धरून आमी दुसऱ्या कडेन अलायन्स करतले बाबा पळय ते कोण कोणा कडेन अलायन्स करतले आनी कोण खंय वतले म्हाका तेजेर कांय उलोवपाचेंय ना भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्यांच्या आदाराचेर आनी लोकांच्या विश्वासाचेर परत एकदा 2022 लोकांच्या आदाराचेर भारतीय जनता पार्टी ह्या गोंया भितर बहुमतान निवडून येतली इतलो ठाम विश्वास म्हाका आसा इतलें हांव सांगपाक सोदतां ओके म्युन्सिपाल्टी ऑफ झेडपी इलेक्शन केन्ना देखून जावची दोन्ही निवडणुका ज्यो आसा केन्ना तरी जातल्यो कारण ते निवडणुका ऑलरेडी बिहारान ऑलरेडी घेतल्या त्यामुळे केन्ना तरी जातल्यो सो आतां जावपाक प्रॉब्लेम ना अजून अमकोच दीस असो स्पेसिफीक हांव कांय सांगपाक शकना सरकार योग्य वेळाचेर इलेक्शनाच्या संदर्भात बट नाव इट कॅन बी हेल्ड बिकॉज पयले म्हणटाले म्हणलें न्ही हांवें की जेन्ना बिहारच्यो निवडणुका डिक्लेअर जाल्यो त्या वेळाचेर गोंया भितर सुद्दां म्युन्सिपाल्टी आसत जिल्हा पंचायती आसत सीसी कॉर्पोरेशन आसत केन्ना तरी निवडणुका ज्यो आसा फाटीं फुडें 5-6 म्हयने जावं शकता पूण जातल्यो आयज तुमच्या बरोबर बाबूश्री आसा आनी सीसीपी फूल तो तुमचे कडेन आसा फुडल्या सीसीपी इलेक्शन म्हणल्यार फूल क्लीन स्वीप जातले बीजेपी काल बाबूशान म्हटल्या बद्दल कशें पळय ताचो तो लोकल आमदार आसा ताणें उलयलो पण जोपर्यंत निवडणूक तांची डिक्लेअर जावना तोपर्यंत हांवें एकाद्याचेर कॉमेंट करप बरोबर न्ही आमदार म्हणून ताका कॉन्फिडन्स आसा त्यामुळे ताणें उलयल्लो आसा लास्ट क्वेश्चन म्हणल्यार एनसीपीनी आपणाचे स्टार्ट केलेले आसा काँग्रेस आहात बीजेपी फायनली बाय वेन फुली गियर्ड अप भारतीय जनता पार्टी ही केवळ निवडणुका पुरतेंच काम करना आमी सदरीत तुकाय खबर आसा आमचें काम हें सदरीत चालू आसता एकाच वेळार आसा न्ही सदरीत आतांय आमचे सगळे कडेन ट्रेनींग प्रोग्राम आसात बाकीच्यो गोश्टी आमच्यो चालू आसा वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यो मोर्चांच्यो कमिटी गठन करप चालू आसा
आनी ताका लागून आमचें काम हें सतत आसता किंवा निवडणूक आयली म्हणून चड गियरप जालें अशें न्ही. मागीर निवडणूक येतकच मातशें वेगळ्या पद्दतीचें काम आसता, पूण आमी सतत पार्टीच्या कामा भितर आमच्या कार्यकर्त्यांक सतत आमी गुंतयत आसतात.